सर्वे करपा खातीर येयले कितें जालां? खूब बरें दिसलें, कारण तेंच्यांनी प्रमाणीकपणान आपलें काम केलें. आमी हेच एक्सपेक्टेशन दवरता की जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा, जो पब्लीक सर्वंट आसा, तेणी पब्लिका प्रती प्रेम दवरून काम करप, जशें आयज ते मॅडम येयल्ली तेणी केलें. आमी तिका ग्रीव्हन्स दाखयलें की हांगा प्रॉब्लम कितें तें. आमच्या प्लॅनाचेर जो सर्वे प्लॅन आसा तेजेर स्केल करून ते मेजून दाखयलें की तेणी कितको एन्क्रोच केला तो. ओके, तसो जर स्केला प्रमाणे वचत जाल्यार 4 मीटर तो भितूर येयला आनी एकाच आमी दादागिरी म्हणटा, एकाच आमी गुंडागर्दी म्हणटा. आमी आयकलेलें की हिस्ट्री शिटर गुंडागर्दी करता. आयज गुंडागर्दी करता कोण हें सुद्दां हांगा लोकांक दिसती पडलेलें आसा. ही आमची गोंयकारां. ह्या गोंयकारां बरोबर हांव तर सतत आसा, म्हाका बाकीच्या लोकांचें खबर ना. आनी आयज जशें तिणी काम केलें, ती मॅडम येयल्ली तेणी प्रमाणीकपणान काम केलें, हें म्हाका पळोवन बरें दिसलें. तिका आमी दोनूय सायड दाखयल्यो. ही सायडूय दाखयली की हांगा कशें जागा सुटलेली आसा, तशीच हांगा जागा सुटलेली आसपाक जाय दोनूय सायडीच्यान. ती बी तिका दाखयली. सो तिणी सांगलां आतां आमचो जो हें आसा स्टेटमेंट जो आसा हियरिंगाक 30 तारखेक आमी आमचें हें मांडटले. आनी वी वील ट्राय टील लास्ट की हे जे आसा कंपाऊंड हें डेमोलिश जावपाक जाय आनी तेणी पयलींची जशी आसा तेजी दवरपाक जाय. आनी हांव सरकारा कडेन मागतां, पणजेच्या आमदारा कडेन मागतां, मेयरा कडेन मागतां, तुमी गोंयकारा बरोबर राव, गोंयकारा बरोबर रावात. तुमी ह्या लोकांक सपोर्ट करनाका जे व्हाईट कॉलर गुंडागर्दी करता. दिस इज गुंडागर्दी. म्हाज्या आनी प्रत्येक गोंयकाराच्या हितून सुद्दां ही गुंडागर्दीच दिसता. तेज्या खातीर म्हाजें म्हणणें एक आसा, सगळ्या गोंयकारांनी एक जावपाक जाय आनी ही जी सिनियर सिटीजनां आसा आमची हांकां मदत करपाक जाय. हांव फुडें चल्लां, तुमी पळयलां खुबश्या फावटी हांगा आसा. म्हाज्या बरोबर आमचे यंग एडवोकेट सुद्दां आसा हांगा, हे सुद्दां तांकां सपोर्ट करता. तशेंच हांव म्हणटा की सगळ्यांनी जर येवन सपोर्ट केलो युथान तर ही गुंडागर्दी खंय तरी बंद जातली. ओके. लास्ट टायम एक प्रोटेस्ट जाल्लो आनी मशाल बीन उबारल्यो, हेजो कितें निर्णय जालो? मागीर निर्णय जालो न्हू, निर्णय जालो म्हणून तर हांव तुमकां निर्णय दाखयता. 1 मिनिट भितर यो. निर्णय जालो. आमी जो प्रोटेस्ट केल्लो हेजो आवाजूय व्हडलो जालो. ह्या आवाजा खातीर एकूच मिनिट राव, हांव दाखयशी घडली की तेका तिची खिडकी उगडच्या खातीर आनी तिची खिडकी उगडच्या खातीर तितको वॉल ब्रेक करचो पडलो. हांव दाखयता. हो इतको जागो यो फुडें, हो इतको जागो तेका मोडचो पडलो, ब्रेक करचो पडलो. हेजो अर्थ गोंयकारांच्या आवाजान ताकद आसा. गोंयकारांच्या आवाजान खंय तरी एक क्रांती घडोवपाची जिद्द आसा. ही जिद्द खंय तरी हांकां कळ्ळें आसतली म्हणून तेंच्यांनी ती बॅकवर्ड घेतली. आमी तशेंच मागता, कोणाची घरां मोडपाक आमी फुडें ना. कोणाची घरां मोडची किंवा मोडोन वचची म्हणून असलें बी हांव मागिना. आमकां कितें जाय, कायद्यान तुमी बाना आनी रावा, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. कायद्याचें जें उल्लंघन आसा हें कोणेच करचें न्ही. हांव बाबा व्हडलो ऑफिसर म्हणून हांव कायद्याचें उल्लंघन करतलो, दॅट इज नॉट डन. आनी हें आमी गोंयांत तर कशेंच घडोवंक दिवचें ना. थँक्यू. तुमी एक बारीक भाशेन आसा, तेजो रूम आसा, हें तशेंच दवरला, कांय प्रॉब्लेम ना. हें बी रोखडेंच म्हणटलें. 30 तारखेक आमी बी रेडी आसा. रिटर्न आर्ग्युमेंट हांवूय सपोर्ट करता. आमचो एडवोकेटूय येतलो कोर्टान, नाजाल्यार हांव स्वता प्रेझेंट रावतलो. पूण हांकां आमी सोडचें ना, हें उतर. वी आर जाणटी आनी आमी सोडचें ना, आमी कशेंच सोडचें ना. थँक्यू.